महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, अर्गा देवा बापाक, अर्गा जेजू क्रिस्ताक, अर्गा पवित्रत्म्याक, अर्गा त्रिएका देवाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोम्या हांव कोण आसा सी वसूं तुजे लागीं आसा उतरां साश्टीक जिविताची. साश्टीक जिविताची उतरां आयकोंक चड आनी चड वेळ दिवया. कित्याक आमी चड वेळ दिवया? साश्टीक जिविताची उतरां आयकोंक चड आनी चड वेळ दिवया. ह्या विशयांत आमी थोडो वेळ आज आमी नियाळ करया. तुम्ही सगळीं पळयत पुस्तक उक्तो करा आनी सगळीं आमी सांगाता म्हणया. आमकां सगळ्यांक तें उतर येता, भयाट म्हणून न्ही, खलतेपणान सोमेच्या उतराक खलती मान घालून तें उतर आमी वाचया. रोमन 10:9 रोमाकारां बरयलें पत्र आवस्वर 10:9 सगळ्यांक मेळ्ळें म्हण दिसता न्ही की जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारसी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत सतमनसी जाल्यार तुका सडवण मेळटली, म्हाका सडवण मेळटली. म्हज्या वंटान हांव जेजूस स्वामी म्हूण उसारीन जाल्यार म्हाका सडवण मेळटली आनी म्हाका सडवण मेळ्ळ्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हे उतार कित्याक तुमकां हांवें मुखार दवरलें म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, आतां करेजमाचो काळ सुरू जाला वय मू संवसारांत. क्रिस्तांवांक करेजमाचो काळ सुरू जाला. आतां हो करेजमाचो काळ सुरू जाल्ल्यांत एक संगत, गरजेची संगत काण सोडल्या. पवित्र सभा कितें गरज आसा तें काण सोडलां आनी पास्कांच्या पेस्ता दीस उसारतले. महिमा देवाक आती उन्नती म्हणून देवाक महिमा दिवचे सण सोडला. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, हे उतर कित्याक सांगलें गी म्हळ्यार पयलें एक उतर आमी आयकून पाटय. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4:4 फिलिपियन 4:4 आमी आयकुया. सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा. सोम्यातय तुमी सदांच संतोष पावा. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या उतराक म्हाका अशें बगलें, हांव भितर पळोवन नासलो. हांगा ही भयण आसा ती पळ्यांनी की कितलो पांय दूख तिका, तेची परिस्थिती पळयल्या. पूण हांगासर ती संतोशान नासतना अशें तर ओडता, अशें तर गुंडायता, अशें ओडता. हांव थंय भितर मागीर हांवें हांव लज्या पडलो थंयसर. मागीर हांवें ओडूंक सुरू जालें. कित्याक कित्याक वो संतोश देवाच्या उतरां आसल्या वरवीं ती नासोवंक शकली. मोगाच्या भावा भयणीनो, न्हय कोणाक वयर दवरचें न्ही. देखून हांवें तुमकां सांगलें पवित्र पुस्तक पळोवन तें उतार वाचा. हे कालतेपण तूं तें आसा जाल्यार तूं सदांच सोम्या तें कुशाल आसतलोय. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 15:11 वाच. जॉन 15:11 खंय आसा संतोष पळया. एक दीस गी, एक घडी गी, सदां काल. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून, म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून, तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं भरपूर मोगाच्या भावसलो संतोष कार्य आमकां जेजूच्या एकवट आसल्यांक मात्र मेळटा. कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार पळया मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 9:15 कोणा संगी होरेत आसा, कोणा संगी होकाल आसा, ती संतोशान आसात. न्हय संवसाराचो होरेत, न्हय संवसाराची होकाल. बगार जेजू जावन आसा होरेत, जेजू जावन आसा होकाल. ह्या होकलेक, ह्या होरेताक तुवें स्वीकार केलाय तर सदां काल हर एक घडी तूं संतोशान आसतलोय आनी आसतलोय. कित्याक दुसऱ्या तुका मागीर कांयच पडोवंक वचना. हर एक दीस, हर एक घडये महिमा देवाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्या त्रिएका देवाक, खऱ्या देवाक. मोगाच्या भावा भयणीनो वास. जेजून तांकां जाप दिली,
होरेत आपणा सांगाता आस्ता पर्यान आपणा सांगाता आस्ता पर्यान काजराच्या ववळ्यानी दुखेस्त जाऊन आसेत गी काजराच्या ववळ्यानी दुखेस्त जाऊन आसेत गी ओडल आमका न्याय मेळला वय मु आसेत गी क्या दाडा होरेत म्हाका नातुल्लो क्या दाडा ही होरेत म्हजे सांगाता नातली हांव दुखेस्त आसुल्लो आज संवसारांत करेज म्हूण दूख पूण म्हाका जस पोळी सभेतान आसल्या क्रिस्तावान आसल्या म्हाका आज म्हाका दूख ना सदांकाळ म्हज्या जिवितांत संतोष परजळ उल्हास म्हाकाच्या भावण कित्याक गो तुमचे ते आमचे ते परजळ आज हांगा भयणीन आयिल्ली खंतार म्हणून वय मू पूण देवाचें उतर दिलें ना आमकां आज वो संतोष कित्याक दडतो जाता उडो पाद्या बळी सांगला आनी प्रेज इन वर्शीप सोलोंक हे भाऊ दितेले म्हणून वय मू आज वो संतोष जर तर होरेत तुझे सांगत आसा आमकां उपासी ना आमकां पासी ना खाइये ना आमकां आनी मुखार आमी सदांकाळ सोम्या सोवे आनी मुखार वासे होरेताक तांचे तावन काणवरचे दीस येतेले तांचे तावन काणवरचे दीस येतेले आनी तो वळते उपास करतेले तो वळते उपास करतले आमकां होरेत काणवरचो दीस येवन सोना मोगाच्या भावा भयणीनो वो होरेत जेजूक तुझे सांगता तू सदांच दवरताय तर सदांकाल जुवांचे पयल्या पत्रावसवर 1:4 सदांकाल तू संतोषान आसतलोय तुमचो संतोष जुवांचे पयले पत्र अवस्वर 1:4 तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक संतोष भरपूर जावच्याक हे आमी बरयता आनी खंयच्याक न्ही तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक एक संतोषाचें बरें जिवीत तुमकां मेळच्या खातीर देवाची येवजण तुमचे ती आसा ही येवजण निर्फळ जावंक तुमी सोडचे न्ही हांवें सोडचें न्ही आज या होरेताक घट्ट धरता आसतना मगाच्या भावा बिणो सगळो संवसार हल्लोला काल्लोला जाल्यार तुवें आनी हांवें भिवची गरज आसा की कसले वायट मुखार तुवें आनी भिवची गरज आसा की गोड्याक लगाम घाल वडल्या भशेन मगाच्या भावा भयणीनो आज आमचो गोडो कोण तसो होरेत आज जेजू आमकां वंडारला आमकां आमी एका काळाक खंय आशिल्ल्या कसल्या परिस्थितींत आमी जिवन आशिल्ल्या आज खंयच्या परिस्थितीक येवन पावल्या म्हणजे जेजूच्या एकवटा आशिल्ल्या वरवीं बापाच्या पुताच्या पवित्र तुज्या एकवटा आशिल्ल्या वरवीं हो संतोष समाधान मोगाच्या भावा भयणीनो आनी हो समाधान हे संतोष केवळ सोम्याच्या उतराक चड आनी चड चीत दिल्ल्या वरवीं सर्वेस्परतय कोण संतोषतात म्हाका सांगा सर्वेस्पर तुका संतोष जाय तर कोण तो संतोष सारी कशे संतोष दिता जायती उतरां आसात मगाच्या भावा भयणीनो सर्वेस्पराक तुजे थंय संतोष पळोवंक दिसो न्हय बायलो हांगा पाद्रबान कितल्या वर्सां पयले उलो दिल्लो उतार परगटले आज हांगा सकाळी वाचून सांगले म्हज्या वॉट्सॅपार ती आसा मेसेज उपासना सर्वस्परा तुझो बायलो उपास नाका भितरलो उपास तुझे बरेपणाचो उपास आज परगट जाला भायर मोगाच्या भावा भयणीनो एका काळार भायर उडयल्लो आज जेजू सगळें भितर आसला जाल्यार तुवें भिवची गरज ना मोगाच्या भावा भयणीनो वो संतोष कसो आयलो ह्या फादर जेरीक सर्वेस्परत ताणें कसो संतोष जोडलो चड आनी चड देवाच्या उतराक चीत दिल्ल्या वरवीं देवाचो ताळो आयकल्ल्या वरवीं मातेवाचो शुभवर्तमान अवस्वर 17:5 वो ताळो आयकोंक चड आनी चड वेळ दिया ह्या फुडा उरलो वेळ गेल्लो पुरो मोबायलान रिगिल्लें पुरो मोबायलान चालू दवरली पुरो बंद करा ह्या ताळ्या कान दिया तुमचो सर्वेस्पर तुमचे ते संतोष पावतलो मॅथ्यू 17:5 अशें तो उलयतलो तितलोसो तवळ एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दांपान घालें एक दांपण पडलें जर तुज्या म्हज्या जिणेंत दांपण पडों ना तर आमकां हो ताळो आयकोंक जायना जेन्ना म्हज्या जिणेंत एक दांपण पडलें कश्टांचें दांपण पडलें मोका सर्वेस्पराचो ताळो आयकोवचें भाग म्हाका फावो जालें आज तुमकां हें भाग फावो जाला जाल्यार तुमी मागतना तुमी सांगतात न्ही ते कश्ट आशिल्ले ही अडकळ आसली ती अडकळ आज म्हज्या जिवितांत म्हज्या जेजू मुखार येवं म्हाका कसलीच अडकळ ना मोगाच्या भावा भयणीनो आज असलो संतोष आसो दी कितें वासे आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवला जुवांच्या शुभवर्तमानांत अवस्वर 1:12 वास मागीर हांगा वास जॉन 1:12 पूण आपणाक स्वीकार केल्या सोमेस्तांक पूण आपणाक कोणाक जिवंत जेजूक जो आसा तो हांव म्हणल्याक सदांकाळ तुजे सवे आसा म्हणल्याक
म्हणजे हा. आपल्या नावाचेर विश्वास आपल्या दवरतल्यांक नावाचेर जेजूच्या नावाचेर तुझ्या वांटान तुवें जेजू घुसारलाय तर तुवें आनी भियोंची गरज आसा गी तुवें कंगालोवची गरज आसा गी म्हाकाच्या भावा भयणीनो आनी देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले देवाची भुरगीं जावचे हक्क देवाच्या उतरावरवी आमी देवाची भुरगीं म्हाकाच्या भावा भयणीनो देवाच्या उतरावरवी हें सत आज आमकां जाणा जालें सकाळी म्हजो माम आनी मामी हांगाच आसात कळनासतना ती कितें घेतात जायती दूख आसा पिडाप सगळें आसा आतां भायर अशें उलोवंक मेळटा आसतना ताणें कितें गी गरजे कितें कुंभ करूंक अशें सांगता आसतना हांवें सांगलें मामा एक वस्तीर तरी करया आनी हांवें करूंक केल्या आतां करूंक वय मामी म्हणलें ना आतां येवन जेवण करया म्हणाली मामी तितलें माम म्हणटा इल्लें काम आनी आसा पावस येवन ती पावसान करया म्हणलो माम त्या दर हांवें सांगलें मामा आनी की काम गी पुरो केल्लें काम आमी म्हळें आनी आयलो पळया देवाचे उतरान कशें काम जालें पळया कशें काम जालें दनपरां सांगलें मामा दनपरां ते वसर विणाक मिळ्ळें आनी म्हाका येताना जेवताना आपण आयलो आयलो स्टनी हांव ह्याच म्हयन्यांत रेती करता हो म्हयनो जालो न्ही आतां मार्चांत रेती करता दोगांय सांगात रेती करता पळय सोम्याक महिमा कशी जातात पळय म्हाकाच्या भावा भयणीनो जेन्ना सोम्याचें ताळो तूं आयकत आसतना तुजी जिणी संवसाराचें काम तुका नाका संवसाराचें पुरो केल्लें कितलीं वर्सां 70 वर्सां चड जालीं काय आनी कितें दोरबांचे दोर बांद सोड सोड कोसलो पडो तिचेर वचून हांव कित्याक सांगता दुखोवंक न्ही भावा न्ही भयणी आज सर्वेस्परातय संत तुमकां मागीर कळटलें वो सर्वेस्पर संत तुमी देवाच्या उतरां चड आनी चड चीज दिता तर वो संतोष शाश्वत उरतलो तुजो दोरय उरचलो तुजी खंयच्यान उरचें ना मागीर तूं येदी सण वेतलोय तुमी आमी सगळे सगळे सण वेतले हांव पुढं कशें भयणीन सांगलें न्ही गी कशें अब्रामाक चल बायसर ताणें पाटी पण गेलो गेलो की ना आमी बाय सरलो आज समाधान जीवन आसा मोगाच्या भावा कित्याक हांव तुमकां दाखलो दिता म्हळ्यार सर्वेस्पराच्या उतराक चड चीत दिया आतां वास आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवला ताका तुमी आयका आतां कशें मानवला हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवला ताका तुमी आयका जेन्ना सर्वेस्पराक तुमी आयकतात त्या दाडा मात्र सर्वेस्पर तुका मानवतलो दाखलो जावन मोगाच्या भावा म्हळ्यार कशें पळय आमी सर्वेस्पराक कशें मानवतले हांव इजाया 58:13-14 आमी आयकुया इजायाचो बूक अवस्वर 50 आनी 8 वळू 13-14 सर्वेस्पराक तूं आनी हांव कशें मानवतले हांव पळया तुमी साबाताच्या दिसा घरांतलो पाय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो दोंदो चलयना जाशात जाल्यार साबातचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस मनशात जाल्यार शीत दिवन वाचताना आयका परत परत रिपीट करना सारकें आयका वाटेक लागन आसता तुमचीच कुशी सोदीन आसता आनी तुमचोच दोंदो चलयनासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार दिसाक तुमी मान करशात जाल्यार सर्वेस्परातय तुमकां संतोष मेळटलो कितें मेळटा त्या दिसाक म्हणजे सर्वेस्पराच्या मानाचो दीस एक दीस सगळो दीस तुमी सर्वेस्पराक दिशात तर सर्वेस्पराक संतोष जातलो आनी मुखार वास आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो सर्वेस्पर म्हणजे जेजू पृथ्वेच्या दोंगरार दोंगरा वयल्यान व्हरतलो दोंगरा वयल्यान व्हरतलो संतोषान तुमकां व्हरतलो तुमच्या पुर्वजा जाकोबाचे दायज तुमकां बगूंक दितलो कित्याक सर्वेस्पराचे तोंडूच उलयला सर्वेस्पराचे तोंड उलयला वडल तुमी आयकले मातेवाच्या शुभवार्ता 17:5 कोणाचे तोंड उलयल्ले सर्वेस्पराचे तोंड उलयल्ले निर्गमन 15:20 आनी 6 जर तर सम्यासो ताळो तुमी आयकशा जाल्यार तुमी संतोषान जियेतल्यात समाधान जियेतलो ना तर आज पूत आसतलो फाल्यां पूत सण वेतलो या तुका पयशे धाडटलो या पयशे धाडनासतना रावतलो या काम आसतलें या काम ना आसतलें या बायल आसतली या गव आसतलो कितेंय ह्या संवसारान जातलें घडतलें पूण ह्या ताळ्याक तूं चीत दिताय वो ताळो सर्वेस्पराचो ताळो तूं आयकताय तुज्या जिणयेंत सदांय हर एक घडी तूं आनी हांव समाधानान जियेतले मोगाच्या भावा भयणो आतां वास ताणें तांकां म्हळें सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो
तुम्ही ऐकशात जाल्यार आता तुम्ही म्हणताना त्या एक चिंता तितके तिशीन दवरा तू म्हण सांग हांव म्हण सांग आज या सोम्याचो ताळो हांव आयकना जाल्यार हांगा उबे रावन तुमच्या मुखार म्हाका जायना म्हाकाच्या भावा भयणीनो या तुमकां आयकूंक जावचें ना या सर्वेस्पराचो ताळो तुम्ही आज आयकशात जाल्यार ताचे दिश्टीक सारखे म्हूण दिसता कोणाच्या दिश्टीक कोणाच्या कुटुंबाच्या न्ही वाड्याच्या न्ही पिरगजीच्या न्ही उडास दवरा ताच्या दिश्टीक आमचे काम संसाराच्या दिश्टीक म्हाका पूत मान वता गे म्हणजे सून मान वता गे म्हणून संसाराचे म्हाकाच्या भावा भयणो ते हांव सांगना हांगा सांगता ताच्या मानाक ताचे दिश्टीक सारखे म्हूण दिसता ताच्या दिश्टीक सारखे म्हण दिसता ते करशात जाल्यार ते करशात जाल्यार आणि ताच्या आज्ञांक कान दिवन आज ताच्या आज्ञा कान दिवन ताचे सर्व कायदे पाळशात जाल्यार ताचे सर्व कायदे पाळशात जाल्यार इजिप्ताचेर दडल्ली क्यास्त इजिप्त दडलेली क्यास्त तुझ्या जिणयेंत तुझ्या कुटुंबांत कश्ट म्हणटाय ते म्हणटाय हे म्हणटा आमकां आयको मेळचेंच आल्या म्हजो पूत पयशे धाडिना पूत म्हाका लागीना म्हजे सून लागीना म्हजी बायल लागीना तो लागीना वो लागीना पाद्राव लागीना पास्टार येनात ब्रदर म्हाका लागीनात कोण लागीं आसा कोण लागीं आसा जेजू मोजे सांगाता सदां आसा जेजू मोज्या गरजान म्हाका पावता जेजू मोजे सांगाता सदां आसा जेजू मोज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांग वो विश्वास तुका आसूंक जाय तो तुका सांबाळटा तो तुका सांबाळटा बापातान बायसर नायिल्लो तो सात्विक आत्मो समाधानी आत्मो दैराजीक आत्मो बळिश्ठ आत्मो बळवंत आत्मो सर्वश्रेष्ठ आत्मो सर्वेश्वर आत्मो हो आत्मो तुका सदांकाल तुझ्या सांगत असताना तुका भिरांत आसा गी भे आसा गी या उतराक तूं चिंत दी तुज्या जिणेंत कितें जावंक आसा सगळें बरें जातलें मोगाच्या भावा भयणीनो जर हे उतार सोडून हो म्हाका तें जाय म्हाका हें जाय म्हळ्यार ना मोगाच्या भावा भयणीनो हें कांयच उरचें ना हांवें कितल्या फावटी सांगलां कन्नंबाटी डॅमाक वसा तुमी पावसांत पळया जाल्यार आतां वचून पळया परवा एप्रील वचून पळया आतां एक थेंब उदक आसचें ना सोडूंक अशें जातलें म्हजें आनी तुजें जिवीत जर सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकना आसा जाल्यार ते निमाणे कुसलो आदेश वाचतो ती वाच ताणें तांकां म्हळें सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार ताचे दिश्टीक सारखे म्हूण दिसता ते करशात जाल्यार आणि ताच्या आज्ञांक कान दिवन ताच्या आज्ञांक कान दिवन ताचे सर्व कायदे पाळशात जाल्यार कायदे पाळशात जाल्यार इजिप्ताचे दडल्ली क्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना कित्याक हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां बरी करता तुमकां हांव बरें करता जर सर्वेस्पराचें उतार तूं आनी हांव आयकता जर आमकां बरें करता ताचें उतार मगाच्या भावा भयणीनो उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गीचे उतर सस्नाचे उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गीचे उतर सस्नाचे ओडल तुम्ही एक कायदो आयकला मिसाच्या बलिदाना वेळार त्या देवाच्या उतरांत एक कायदो तुम्ही आयकला उपास नाका वय म्हूण आता अनेक या कायद्या पैकी एक कायदो तुमच्या मुखार आता तुम्ही ऐकूंक येतल्यात लेवी शास्त्र अवस्वर 19:30 लेव्हिटिकस चॅप्टर 19 वर्स 30 वाच म्हजे साबात पाळा आणि म्हज्या पवित्र स्थानाक मान दिवन चला म्हजे साबात पाळा आणि म्हज्या पवित्र स्थानाक मान दिया हांव तो सर्वेस्पर हांव तो सर्वेस्पर या सर्वेस्परान दिला एक आदेश मगाच्या भावा भयणीनो देखून आमी कोणासरशी वचून सर्वेस्परा जुओंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 60 आणि 68 वाच जॉन 6:68 सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली आता सिमोन पेद्रूची जाप नाका आता तुझी जाप जाय म्हजी जाप जाय कसली जाप जाय सोमिया सोमिया आमी कोणासरशी वचूं सोमिया
भुकेन आमी आयल्या तुझे काण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिकामी सर जावन आसाव बासयल्या गांवाक बयान करताव तुज्या आदारार पातयेताव तुजी सासाय मागताव तुजी सासाय मागताव. आतां वास. तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. कसली उतरां? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. जीव दिवची जिवीत दिवची. जॉन 10:10 वयले नाका सकयल म्हणांतले मात वास वयल्या देगेन दवरया. जॉन 10:10 हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरोण वमतोंचें जिवीत दिवंक म्हण आयलां. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो हांव म्हणून. आयलां तांकां म्हणजे तुका म्हाका जिवीत मेळोंक म्हणून. बरोवन वमतोच्या मापान ते मेळो म्हणून. वमतोंचें जिवीत तो दिवंक आयलां. मोगाच्या भावा भयणो ताचें उतर आयकत आसतना ताचें उतर स्विकार करता आसतना ताच्या आज्ञाक आमी पाळो दित आसतना बरोवन येवचें उतर तें जिवीत दिवचें उतर. मोगाच्या भावा भयणो तुका म्हाका जिवीत हाडून येता तें उतर जावन आसा. परत वास पेद्रू कितें म्हणटा. सोम्या आमी कोणास अशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. वडोर आमी आमकांच विचारलें म्हाका तुकाच विचारूं सोम्या हांवें खंय वचूं जाय हांव कोणास अशी वचूं. हांगा पेद्रू कितें म्हणटा. सोम्या आमी कोणास अशी वचूं कोणास अशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. हांगा कोणाक तुळू येना म्हळ्यार इल्लें म्हणजे समजना खंय समजना ते कोणी आसा कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां कळत जाय देवाचें उतर आमी कित्याक आयकत जाय कित्याक पसत आमी आयकत जाय म्हणल्या खातीर तें कंतारांत आसा. ते कंताराचे शब्द हांवें बरयल्ले. कित्याक म्हळ्यार त्या कंतारांत अशें आसा तुज्या पांयां तळा हांव बसतलो आनी तूं म्हाका विशेव दितलोय. तुज्या पांयां तळा हांव रावतलो सदांकाळ तूं म्हाका पोसतलोय. तुज्या पांयां तळा हांव तुजें उतर चीत दिवन आयकतलो सूख संतोष म्हज्या जिवितांत येतलो. इतलेंच. कोणाक विश्वासान येजे जेजूचेर विश्वास दवरलाय तर त्या विश्वासान जाय जाल्यार एक उतर आमी आयकून मागीर कंतार आयकुया. जॉन 14:1 जो असो शुभ वर्तमान असो 14 वळी. तुमी कळवळची न्हय देवाचेर विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेरय विश्वास दवरा. कोणाचेर विश्वास दवरा. देखून त्याच देवाचेर विश्वास दवरल्यान त्याच जेजूचेर विश्वास दवर आयिल्ल्यान आज म्हजें जिवीत संवसाराचें म्हणजे चिंते नाकात त्या सर्गेच्या राजाचें जिवीत मोगाच्या आपणायला मात्र न्ही तें सत्य स्विकार केला मात्र न्ही आज तें सत्य तुमकां दिवंकय म्हाका फावो जालें मोगाच्या भावा भयणीनो. दुकराच्या गुडांत म्हणल्या बरें आसल्यान त्या शेणाच्या शेणांत लोळो नासल्या बरी त्या सोऱ्याच्या काले म्हणटा कालोत घाल्ल्या त्या काले म्हणटा ताका बेंगाली तांतू पडून आसल्या मनशाक आज ताच्या उतरा मुखांतर कोणा मुखांतर ताच्या उतराक चीत दिल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो इरेन नंबुद बैदेयान ओ एन्ना येसु देवेरे इरेन नंबुद बैदेयान ओ एन्ना येसु देवेरे इरेन मोके इत्तंडयावु अवे यंक मल्लास्ती इरिन मोके इत्तंडयावु अवे यन्ना मल्लास्ती इरेन नंबुद बैदे यान इरेन कारद मुदलिडिये कुल्लुना भाग्यायन्ना इरेन कारद मुदलिडिये कुल्लुना भाग्यायन्ना इरेन पातेर केनु नायंक ये तोंजी कुशिये इरेन पातेर केनु नायंक ये तोंजी कुशिये इरेन नंबुद बैदेयान ಎನ್ನಪ್ಪೆ ಗರ್ಬಡುಯೇ ಉಂಡು ಮಲ್ತನ ದೇವರೇರು
ಎನ್ನ ಅಪ್ಪೆ ಗರ್ಬಡುಯೇ ಉಂಡು ಮಲ್ತನ ದೇವರು ಈರು ಎನ್ನ ಅಪ್ಪೆಡ್ದು ದುಂಬು ಮೊಕೆ ಮಲ್ತನ ದೇವರು ಈರು ಎನ್ನ ಅಪ್ಪೆಡ್ದು ದುಂಬು ಮೊಕೆ ಮಲ್ತನ ದೇವರು ಈರು ಇರೆನು ನಂಬುದು ಬೈದೆಯಾನು ಯಾನು ಇರೆನು ನಂಬುದು ದುಂಬು ಇರೆನ ಮೋಕೆ ತೆರೆಯುನ ದುಂಬು ಯಾನು ಇರೆನು ನಂಬುದು ದುಂಬು ಇರೆನ ಮೋಕೆ ಮಲ್ಪೊಡ್ದು ದುಂಬು ಎತ್ತೋ ಕಷ್ಟ ಬತ್ತಂಡ ಕಾತನ ದೇವರು ಈರೆ ಎತ್ತೋ ಕಷ್ಟ ಬತ್ತಂಡ ಕಾತನ ದೇವರು ಈರೆ ಇರೆನು ನಂಬುದು ಬೈದೆಯಾನು ಯಾನು ಇರೆನು ನಂಬುದು ಬತ್ತೆ ಈರನ್ನೇ ಅರ್ಕದು ಪತಿಯೇ ಯಾನು ಇರೆನು ನಂಬುದು ಬತ್ತಿಯೇ ಈರನ್ನೇ ಅರ್ಕದು ಪತಿಯೇ ಇರೆನ ಕೈನು ದೆರುತದು ಪತಿಯರು ಇರೆನ ಕೈತಲು ಎನನು ವೈತೊಂಡರು ಇರೆನ ಕೈನು ದೆರುತದು ಪತಿಯರು ಇರೆನ ಕೈತಲು ಎನನು ವೈತೊಂಡರು ಇರೆನು ನಂಬುದು ಬೈದೆಯಾನು ಓ ಎನ್ನ ಯೇಸು ದೇವರೇ ಇರೆನು ನಂಬುದು ಬೈದೆಯಾನು ಓ ಎನ್ನ ಯೇಸು ದೇವರೇ ಇರೆನ ಮೋಕೆ ಇತ್ತಂಡ ಯಾವು ಅವೇ ಎಂಕ್ ಮಲ್ಲಸ್ತಿ ಇರೆನ ಮೋಕೆ ಇತ್ತಂಡ ಯಾವು ಅವೇ ಎಂಕ್ ಮಲ್ಲಸ್ತಿ ಇರೆನ ಮೋಕೆ ಇತ್ತಂಡ ಯಾವು ಅವೇ ಎನ್ನ मल्लास्ती आजच्या वरली आज तास आगी मग भाऊ बहिणीनो आजच्या वरती आज तास आगी जॉन 3:16 जो अंशोशिप वर्तमान अवस्वर 3 ओळ 16 वास देवानं संसारास असोही मोग केलो की ताने आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणतल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक बागार ताका शासनिक जीवित मेळच्याक ताका शासनिक जीवित मेळच्याक म्हणजे तुका माका या शासनाचे जीवित मेळच्या खातीर आपल्या एका पुताक जेजूक या संसारात हाडलो आणि म्हज्या खातीर तुज्या खातीर सगळ्या संसाराच्या मनशाकोळा खातीर सोडवण मेळच्या खातीर आणि त्या सोडवण दिल्या जेजूक जेजूच म्हजो समी म्हणून आमी सांगूंक पाटी सरता देवामध्ये मनशामध्ये मध्यस्थ कोण मगाच्या भावा आणि बहिणी कोणाक तुम्ही दवरलाय कोणाक तुम्ही दवरकन गेलाय जर तर या जेजू सोन आणि कोणा दवरकन वेगीन सुद्धा कधी घेऊन घाल ना तर तुका बाचावी ना बाचावी अशी कान या जेजू सवे मात्र मगाच्या भावा आणि बहिणी देखून आज गर्वानं सांगू शकता आज म्हणजे जेजून म्हाका हे जीवित दिला आज हे धैर्य तुका आणि म्हाका असंच जाय म्हाका आणि तुका मात्र नाही आम्ही हे धैर्य जोड हेरांनी हे धैर्य जोडच्या खातीर नाही खंतीन बुडोवंक नाही रुदान करूंक नाही उपास करूंक नाही आज हरिये घडी जेजून जैत आमकां जोड दिला कित्याक आमकां खंत कित्याक आमकां दूख कित्याक दूख मोगाच्या भावा भयणीनो एक उतार ऐकूया जो आमच्या शुभ वर्तमानांत अवसर 15 ओळ 1 आणि 2 वास जो आमचो शुभ वर्तमान अवसर 15 ओळ 1 ओळ वास हांव खरी दाखवाल आणि म्हजो बाप तोठा माली हांव खरी दाखवाल म्हणटा जेजू आणि बाप तोठा माली बापाच्या तोठा मालींच काम करूंक तुवें आनी हांवें जायचे करीचे काम जें कितें बांदूंक आसा ह्या तोटांत बांदा खंयच्या तोटांत माडया तोटांत न्हय माडा तोटांत न्हय सोम्याच्या बापाच्या तोटांत तुवें आनी हांवें वावराडी जायचे मगाच्या भावा आनी भयणी तांचो चवथी ओळ वास तुम्ही म्हजे थंय एकवटान तुम्ही रावा म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो तुमचे थंय एकवटान रावतलो जेन्ना तुम्ही म्हज्या एकवटान रावता तर हांवूय तुमच्या एकवटान रावता कित्याक बाप पूत एकच मगाच्या भावा आनी भयणी बाप पूत पळयतात मग तुजे थंय रावतलो जेन्ना हांव आनी तूं त्या सोम्या सवे रावता पळया तो आमचे सवे जेजू आमचे सवे रावतलो आनी तेन्ना म्हणयत 11वी ओळ वास म्हजो संतोष तुमचे थंय आसूं तेन्ना म्हणयत तुवें आनी हांवें म्हजो संतोष तुजे सवे
तुमचे थंय आसून तुमचे सवय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयला. याच खातीर तुका आनी म्हाका समाधान मेळच्या खातीर संतोष मेळच्या खातीर एका घडयेचो न्हय, एका घडयेचो न्हय, सदांकाल उरसो संतोष. हांगा आसल्यार संतोष, थंय म्हज्या पुनर्वर आमच्या त्या घरांत आसल्यार संतोष, भायर गेल्यार संतोष. हांव कित्याक हो संतोष दाखयता म्हळ्यार मोगाच्या भावा म्हणून आमी आस्त पळोवन आमचें पुरा पळोवनच आमी अशें जावन एक दीस आमकां तें सोण वसोंक आसतलें. आसा की ना? आसा की ना? हे दीस खंडीत आमकां वसोंक आसतलें मोगाच्या भावा म्हणून. पूण ह्या सोम्या सगळ्या संतोष हाडला तुका. आसा की ना संतोष? आसा. वो संतोष कोणीय काडूंक शकना. संवसार असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना. जेजू म्हणटा म्हजें थंय आसा समाधान. हें समाधान संवसार काण व्हरूंक शकता. जर हें समाधान तुवें स्विकार केलां, आछावर तें समाधान दुसरें ना. पोटभर जेवता वय समाधान आमकां एक खुशी वता तें उरतलें गी. पूण हें जिवी दिवचें उतर सश्नाक बाळचें उतर. सश्नाक बाळची ती जर जावन आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी. खड पंतावन उदक आयिल्लें वय मू थंयसर मैजेन कळपाक मारलें उदक वळलें तें आतां वळोन आसा कितें. पूण हें उतर उतर आजुनी वळोन आसा. आसतलें सदांकाल आसतलें हें जरीचें उदक. खंयचें? ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ. ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ, ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ. ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ, ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು बळीगे. या जेजू सरशी आयल्यार मात्र ती जिविताची जर केवळ देवाचें उतर आयकोनच्यात त्या उतरांत चड आनी चड मग्न जावच्यात देखून हांवें म्हळें खरेंच म्हजो काळ म्हूण तुवें जाणा जावच्या की ताचे उपादेश पाळण ताका मानूं वता तें करचें हें चड गरज आसा. ताच्या उतरांक पाळो जिवोवचें चड गरज आसा. जुवोवचें पयलें पत्र अवस्वर 3:22 आनी 23 वास. फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 3:22-23 वास. ताचे उपादेश पाळण ताका मानवता तसले आमी करतांव जाल्यान जे कितें आमी मागतांव तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक तें कितें आमी करता त्या दाडा मात्र जें कितें आमी मागता मेळटलें. देखून ताका मानवचें चड जावन आसा. ताच्या हजरपणांत रावचें. ताच्या समकार चड आनी चड वेळ दिवचो. वो वेळ आमी सोम्याक दिता आसतना जें कितें आमी मागता तें आमकां मेळटलें मात्र न्ही. आमी मागनातलें आमकां गरज आसलें तो दितलो मागच्या पयल्यान. हे सत मोगाच्या भावा भयणीनो आमी मागोवन जोडच्या की ताका कितें मानवता आमी करता आसतना तो आमच्या गरजेन पयलेच उदारपणान दितलो. हे बरोवसो जालें मुखार. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत मानून ताणें फरमायला त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय होसो ताचो उपादेश. वो मोगाचो उपादेश मोगा वरवीं मात्र देखून पळय मोगाच्या भावा भयणो वो संवसाराचो मोग थोड्याच दिसाक दिश्टी पडचो वय मू चड दिसां उरता गी. आतां चिंत्या म्हजो माम आसा मामी आसा. आतां मामा मामयेन खाजर जाताना तशी आशिल्ली गी. या हांव काजर असो आशिल्लो गी. कसो आशिल्लो तुमकां कोणा कोता मामा कोत्ता हांव कसो आसलो मामा सांग पळयट. शिरल्याची कले काय म्हणटा ताका शिरला म्हणटो शिरला म्हणटो. पोरचे अशें कोणें सांगलें न्ही शिरला म्हणटा पयले मांडो भितर घालो. अशें मिश अशें म्हणून न्ही गी मामा मावडो आसा मामी एवडो आसतलो हांव कसो आसलो म्हणून. ताच्यात भयणीच्या दुव्या कडेन जाल्लो. मोगाच्या भावा भयणीनो हांव कित्याक सांगता तें उरतलें गी. तें उरचें ना बगर कितें उरता शाश्वत बाळचें मात उरता. आमची कूड केदींच उरची ना. तो बापाचो आत्मो मात्र सदांकाल उरतलो. त्या उतरांक चड आनी चड लक्ष दिया. जाकोबाचें पत्र वचवर 4:4 जेम्स 4:4 ताच्या उतरांक चड लक्ष दिया. जिवीत दिवच्या उतरांक लक्ष दिया. संवसाराचें कितें आसा चड धरी नाकात. गरज आसा पळय हांवें म्हणचें कितें म्हळ्यार मोगाच्या भावा म्हणून तुमकां दुखता जावंक तुमकां दुखो सांगचें न्ही. हांगासर आमी उलोवचें तुमकां दुखचें न्ही. हांव कितें आसा सगळें सोडूंक तयार जाला संवसाराचें.
कित्याक म्हळ्यार 6 दीस उरना आमी सगळी जिणी बोलाव तरणाट आसतना गळ्या मागीर 60 मुसरी गळता 70 मागीर आमी आनीकय गळोन तशें आमी केदाळा मागीर आमच्या खाले म्हण आमकां हांगा रास घालून दवरूंक आसा गी जाकेवान खालें केलें कितें गेलें जाकेवान वांटून दिलें आमकां जाता जाल्यार वांटून दिया जायना वखद बसया हांवें आनी तुवें सोम्या तें घट रावच्या खातीर सांगचें पळय देवाचें उतर पाद्रबाच्या शिकोण्यांत कशें देव ताच्या लागीं उलयलो म्हज्या मतींत आयिल्लें कित्याक म्हळ्यार कोणी आमच्या कडेन कितें सांगतात हांव सांगना जेजू म्हाका सांगूंक धैर्य दिता आनी हांव सांगतलोच मोगाच्या भावा भयणी तुमी म्हज्या कडेन कोणी कितें कोण हांव कोणा म्हूण पळयना ह्या वेळार म्हजें सांगत आसतो खाली म्हजो पळयतात मेळप आसता जेजू मात्र तुमी जिवीत जोडच्या खातीर हांव कोणाच्या मनशाची पक्ष घेना पळय तें देवाचें उतर ताचें तें काम केलें वय मू आमी कित्याक म्हणटा फाल्यां फाल्यां म्हणटा फाल्यांच म्हण दीस येता आमी जाणां गे मोगाच्या भावा भयणू येता गी जाणां घेऊ आमी देखून आमी म्हणचे अवकाश मेळटना सवकास करना जर हांवें अवकाश मेळ्ळो सवकास केलो आज आसतो ना म्हाका भावा भयणू जावं पुरो काही म्हणी खंयच्या कोणशार आसतो कोण ना पडोवन कोणी म्हाका सकाळी काही उजवाडटाना काही फिरताना कोणी उठून काही आतां दर वर्ते आशिल्ले आज त्या आम्हालान न्हय आज पवित्र आत्म्याच्या आम्हालांत आमी जिवन आसा या पवित्र आत्म्याचे अमल त्या अमलांत थोडं पात्र सांगले न्ही जेवंक ना खाय ना लास्टाक काही इल्ले घालतात गी एका ह्या जागा विसरतात कोल्याक उपास कसलो जेवंक ना जेवण ना ग्रस्त मनीस ये सकाळी घालना तूं देखून तो सांगता घालनात ना ताका सांगूंक धैर्य मेळना आमी तशें घालता ना इल्ले हाण घेता तशें म्हणटा नाल्यार तूं मात्र तोंड अशें सकाळी कांय ना मागीर एक 2 परां 4 वरां जावं मागीर पुरसत ना मागीर अशेंत परंबळ आतां कसलो परंबळ आमकां सोम्याच्या उतरांचो परंबळ आज हें जिवीत तुवें आनी हांवें जोडी जें म्हण आमी डायरेक्ट सांगता कोणाक भियेन आसतना कित्याक सोम्या आसतलें आमकां भिरांत आसा गी सत उलोवंक भिरांत आसा गी आतां हे तुमचें सांगलें काही फोट आसा जाल्यार म्हाका कोणी दया कर सांगा तुवें सांगलें ब्रदर फोट सांगला म्हणून कित्याक सोम्या रावचें चड गरज आसा मोगाच्या भावनो किर्तन 119 ओळ 114 वास शाम्स 119 114 वास तुझ्या उतरांचेर हांव म्हजें ज्ञान दितलो मन दितलो तुझ्या उतरांचेर म्हणटा कळ्ळें दावीद तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी ढाल तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी ढाल तुज्या उतराचेर हांव म्हजो बरवसो दवरतां तुज्या उतराचेर हांव म्हजो बरवसो दवर तुज्या देवाच्या उतरांचेर बरवसो दवरा दावीदान ताच्या उतरांचेर बरवसो दवरल्या वरवीं तो रानांत आशिल्लो रावळ्यार पावलो आज त्या उतरांचेर विश्वास दवरल्यान भायर आशिल्लो भितरेन बसलो उतराचेर कोणें विश्वास दवरना भितर आशिल्लो भायर गेलो फरक कितलोच ओळ आयकला न्ही गी 2 वाटो तुज्या कडेन आसात पुनारूर येवंक चिंत्यांतून तूं वाटो आसात खंयची वाट धरल्यारी ती तुज्या हातांत आसा खंयची एक पयशे लावन गोवनाची वाट धरली लक्ष ओळ आयकला न्ही गी शेजारच्या घरांत तेची वाट सर्गाची वाट वय मू म्हज्या घरा शेजारचे घर आसा जर ताणें केल्लें अन्याय हांवें पळयलें आतां फाटीं पूण ताणें अन्याय केलो बोर काडूंक सोडूं ना पूण देवान म्हाका उदक पयलें दिलें सोडूं ना पूण ताच्याच घरांतल्या बागल्यांतल्यान तेची वाट ताणें म्हाका ताच्या मोगान रावल्याक तो आसतना ताका काय इल्लेशें कुमकर कितें खावंक सकाळी नोश्तो घालें दिवन आसले आमी लास्टाक उदक सुकल्याच्या बायंत हांवें उदक दिलें पूण ताच्या घरांतल्यान म्हाका वाट परमनंट करून गेलो तो आसलो तो ना संवसारांत पूण पळया मोगाच्या भावा भयणू आज एक बरी खरणी कोणें एकलें वायट केलें म्हूण तुवें वायट केलें जाता गी वायटाचे वयर बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वरा कितें वाचलें परत वाचती ओळ तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी ढाल तुज्या उतराचेर हांव म्हजो बरवसो दवरतां तुज्या उतराचेर हांव म्हजो बरवसो दवरतां यीशु मेरा जीवन यीशु मेरा रक्षक तब मैं किसी से डरूं यीशु मेरा ज्योति मेरा सहायक तब मैं किसी से डरूं यीशु मेरा चरवाहा उसी के उबेड़ में तब मैं किसी से डरूं तब मैं किसी से डरूं यीशु मेरा जीवन यीशु मेरा रक्षक तब मैं किसी से डरूं बेरांत आसा गी बेन दिसता गी जेजू आसा जाल्यार बेरांत आसा ना
दुख संकट में अशांत जीवन में यीशु आया मुझे शांति दिलाने। दुख संकट में अशांत जीवन में यीशु आया मुझे शांति दिलाने। शांति का राजा है वो, मुक्ति का दाता है वो। शांति का राजा है वो, मुक्ति का दाता है वो। यीशु मेरा जीवन, यीशु मेरा रक्षक, तब मैं किसी से डरूं। दुर्बल मन में निराश जीवन में यीशु आया मुझे आशा दिलाने। दुर्बल मन में निराश जीवन में यीशु आया मुझे आशा दिलाने। प्रेम का राजा है वो, शक्ति का दाता है वो। प्रेम का राजा है वो, शक्ति का दाता है वो। यीशु मेरा जीवन, यीशु मेरा रक्षक, तब मैं किसी से डरूं। यीशु मेरा ज्योति, मेरा सहायक, तब मैं किसी से डरूं। तब मैं किसी से डरूं. बिरांता सागी असा जरा सांगा, असा जरा जेजू घट्ट धरा. बिरांत असा जेजू घट्ट धरा. शांती तुझी जातेली, समाधानी तुझे जातेले, संतोष तुझे जातेले, सर्वस्व तुझे जातेले. सर्वेश्वर परमेश्वर सर्वशक्त तो, बळवंत तो, अनंत तो, ताच्यासारखं आणि कोणी नाही. तो एकलोच सगळे करू शकता. तो सोलो एकलोच जेजू आणि कोणी नाही. मेल्ल्यांक जिवंत करसोय तोच जेजू. सुकल्या हाडांक जीव दिवसोय तोच जेजू. दर्यांतल्यान सोलसोय तोच जेजू. मान्नाने लावे देऊन पोसुल्लो, खडपा पुटून उदा दिल्लोय तोच जेजू. पिडेस्तांक गुण केल्लोय तोच जेजू. बेऱ्यांक आयकशें केल्लोय तोच जेजू. मोन्याक उलशें केल्लोय तोच जेजू. कुरड्यांक दिश्ट दिल्लोय तोच जेजू. सगळें बरें केल्लो तोच जेजू. तोच आत्म जावन आसलो. या जेजूक तुम्ही घट्ट धरत असताना, त्या देवाक तुम्ही ऐकत असताना, मगाच्या बाबांनो ताच्या आज्ञाक तुम्ही फाळो दित असताना तुझे जिवीत कितें जातलें पळया. कीर्तन 119 वळू 40 तावन 40 8 आमी ऐकुया. शाम्स 119:46 to 48. राया मुखार तुझ्या आज्ञाविशीं उलयतलो आनी हांव राया मुखार तुझ्या आज्ञाविशीं हांव उलयतलो आनी हांव लजेक सांपडचो आणि ना. हांव लजेक सांपडचो ना म्हणटा दावीद. तुज्यो आज्ञा म्हाका संतोषान तुझ्या भरतात. आज्ञा म्हाका संतोषान भरतात. काळजांत हांव तांचो मोग करता. काळजांतान हांव ताचो मोग करता. हांव तुज्या आज्ञा मुखार म्हजे हात उबारता तुझ्या आज्ञा मुखार हांव म्हजे हात उबारता आनी तुज्या कायद्यांचो नियाळ करता. कायद्यांचो नियाळ करता. नियाळ करता. पळया कायद्यांचो नियाळ, ताच्या आदेशांचो हांव नियाळ करता. कीर्तन 112 वळ 1 ऐकूया. ताचे आदेश तुका म्हाका संतोष हाडतात. दावीद राय म्हणटा तुझे आदेश म्हाका संतोष हाडतात. आज तुझे म्हजे उतर जायचे सोम्या, तुझे उतर म्हाका संतोष हाडता. वास हालेलुया. हालेलुया. जो मनीस सर्वेस्पराक जो भियोन मनीस चलता, सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराक भियोन चलता, भियोन चलता, भियोनचे म्हळ्यार ताचे आदेश पाळटा, ताचे उपदेश पाळता, ताचे आदेश संतोषान पाळता तो भागी. ताचे आदेश संतोषान पाळता तो भागी. जर तर तुका आदेश पाळता, तू उपास करता, तुका संतोष ना, ते आदेश ताचे नाही. तू देवाचे उतर ऐकता संतोषान नाही, ते आदेश तुका जायना.
जर तर देवाचे आदेश तू पाळत असा तुझ्या काळचा संतोष बघता सर्वेस्पर देवा मुखार हा उभा असा या तुम्ही बसवून असात सर्वेस्पराक हा पळोवन असा तुम्ही कोणा पळोवन असात माका नाही माका धाडलेल्या ताका तुम्ही पळोवन असात ये चिंता तुझे मुझे जायचे मकाच्या भावा म्हणून त्या दाळा मात्र तुका मका ताची आज्ञा पाळोवंक जाता देवाने इस्रायल परजे एक नाही दिले ते 10 उपादेश वस्तिरती केल्ल्या सारखे जाणा जाल्या म्हणजे ते आदेश त्या आदेशांपैकी आता आम्ही इल्लो वेळ न्याय करूया तो आदेश जावन आसा कितें निर्गमान पुस्तक अवस्वर 20:8 ताच्या उतरांक चड मान दिया म्हळ्यार चड वेळ निजायकी साबात म्हळ्यार हप्त्यांत एक दीस जेजूच्या पांयां संतोषान काडा खाली उतारे कोण म्हणणी हासा हासोनू नासोनू गितां गावनू तुमकां कितें आसा ते गावाना खंयचेय जाता मगाच्या भावापणी न्हू देवाक मानवचे किर्तनांनी गायनांनी उल्हास डान्स करा नासा सम्या मुखार सगळो दीस वास साबाताच्या दिसाचो उगडा आसतवर आणि तो भाग्यवंतपणी सांबाळ ओ दीस भाग्यवंतपणी सांबाळा साबात म्हळ्यार हप्त्यांत एक दीस उत्पत्ती पुस्तक अवस्वर 1:30 आणि 1:2 म्हणसर वास जेनेसिस चॅप्टर 1:31 चॅप्टर 2:3 देवान आपणे केल्ले ते सगळे देखले ते ताका भोव बरें दिसले सांज जाली सकाळ आयली हो 6वो दीस अशें आकाश आणि पृथ्वी आणि सगळी तांची नेटोवणी संपूर्ण जाली आणि 7व्या दिसा देवान आपणे हाती घेतले काम संपयले आमचे काम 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 म्हणता न्ही हांगा सर्वेस्पर देव कितें म्हणटा 6 दिसांनी ताणें काम संपयलें आमची जिणी मुक्त तमसर आमचें काम संपना देखून आमी काम सोडलें तुम्ही जायते जाणां काम सोडूंक आयल्यात मोगाच्या भावा भयणो हप्त्याचो एक दीस जर या खरेजमान जर आयतार सगळो जर तर त्या देवाच्या उतरांक ज्या हासोनू नासोनू ताची किर्तनां गावन ताची गितां गावन जर तर तुम्ही काडटात तो दीस सोम्याक मानून सो दीस जर कुटुंबांत वाड्यांत फिरगजेंत मागण्याचे जमत म्हणून हप्त्यांत आयतारा दीस दवरतात सांजे 4 ते 5 ताच्या बदला सकाळी 8 ते 4 या सांजे 9 ते 5 म्हणजे अशें 8 वरां सगळो दीस सोम्या मुखार देवाचे उतार आयकोवचें ताका किर्तनां गावची ताचें बरेंपण कशें त्यो स्त्रियो न्ही असले आस्तपदी पुरा वरून शिसांच्या पायार दवरताले शिसांचे मात न्ही जेजूचे गरजे ते सगळे सुदारशिताले वय मू असले सगळे वांटून एकामेका वांटून घेताले की ना ये जायचे तुझे म्हजें जिवीत मोगाच्या भावा आनी भयणी असले जिवीत देवाक मानू वता जर तर तसलो संदर्भ करून दिया देखून हांगासर म्हणचें हप्त्यांत एक दीस तरी पळया हांवें अशें कितलीं वर्सां सुकोन काण गेल्यांत पूण देवान म्हाका एक अवकाश दिलो 7 वर्सां जावन वय मू आतां वस्ती तर म्हयन्यांत उणें म्हळ्यार आमी 8 दीस प्लस 5 दीस कितले जाले 8 5 कितें म्हाका लेक्का येना तुमी सांगा न्ही गी 13 तुमकां इतलो वेळ लागता तुमकां ते मोबायल ना न्ही गी लेक्का इसारा मोबायलाक सोदतात डायरेक्ट सांगू कोणाक जायना म्हाका बाबा पूण आज तसले मनीस मोबायल भावान सांगले मोबायलार रिकला मोबायलार रिकचे न्ही जेजूच्या उतरांत रिकचे मोबायलान रिकचे न्ही हांव मोबायल चाडिना पयले मोबायल सांगूच जायनातले आतां मोबायल ना खायना गज जाल्यार मात नाल्यार ना हांगा बॉम्बारची गरज जाता मोबायलान मोबायलाची ना उतरांत तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित केलाय उतरांत तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या आज आत्म्यान पळय आत्मा काय धरूं मेळटा मनी चिंता होत मेळ्ळ्यावर या म्हणून तशें मेळना तसो पुरा ताच्या उतरान मेळटा जालें गे आपले सगळे काम संपयतच 7व्या दिसा ताणें विशव घेतलो 7व्या दिसा विशव घेतलो म्हळ्यार हांगा मनशाची चिंता पयला म्हाका आयलें तुमकां सांगता पयलें विशव म्हळ्यार दुकराम हाडचें रांदचें इल्ली बाटली हाडची आदीच बरी बाटली मेळची कंट्री सुशेगाद पिवचें सुशेगाद न्हिदचें विशव नांवाची की मिसागाचें पात्राबान पळता पयलें म्हाका सांगलें न्ही कुंभार खाण एका वरा पयलें एका वरा पयलें कुंभार खाण एका वरा उपरांत मागीर पियेत म्हणलें देखून बरो टायम सॅटींग करून ती मिसा घेतालो कुशी कत गाडांक आसलें ताकोडे मिसाच्या कुंभार असो आमकां बरो टायम आसलो तेन्ना हांव एकलो म्हज्या पार्टनर मस्त आहले पात्राबान सांगलें आयकलां तुमी तूं कोण म्हूण सांगच्या की तुजो इश्ट कोण म्हूण सांग तूं कोण म्हूण हांव सांगता सांगलें वय मू
तशें म्हजे सांगता इतले आशिल्ले कोण बरे मनीस मागण्यान मुखार सगळ्यान मुखार बाटले दी मुखार ये हांगा कितें आज अशें कर मगाच्या बाबा खावन जेवन विशय म्हळ्यार न्हिदोन काडचे एक वर मीस केलें आयल्या जालें म्हूण चिंतलें न्हय उडास दवर हें भाग म्हाका मेळ्ळें 8 दीस 13 दीस वय मू आतां कितली वर्सां आसा म्हाका असो संतोश आसा आनी एक दीस वाडयल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना कित्याक लाग गेलो सगळी रातळ सोडून येयलो नाल्यार बारीक तितल्या पयसा लाग घेतालो पूण आतां बगदारच आसा कांय टेन्शन ना पाद्र्यापण एक दीस न्ही 2 दीस वाडयले म्हाका कांय भिरांत आसा की म्हज्या काळजाक संतोश आसा कित्याक सोम्या जायती वर्सां हांवें पाड केल्यात ती वर्सां भरती करूंक आसात न्ही हें ती भरती करूंक अवकाश मेळटा की ना हां निर्गमन 20:9-11 ऐकुया 100 दीस तुम्ही वावर करियेत 29-11 100 दीस तुम्ही वावर करियेत आणि तुझे सगळे काम करियेत पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुझ्या देवाक समर्पिल्लो साबत मी सागोसो नो बाटली काढून दुकरा मास खुंगडा मास चिल्ली आणि काले कर आजकाल पुराय लायक नोमणेचे कालेम करतना उकडतात ते फुरतून काल्या काल्या सोडान घालतात काही मागीर फुरतून घालता काय कोटिंग घालता काय अशें आपटना काल्या करता तुझे वते साऱ्यांत किडी पळयल्या तुमी साऱ्याचे किडी अशें वोंटे म्हणटाले आमी वोंटे धरले जाता चिकनचे पीस तातूं रुशी ना भुशी काही ना आज अशें जालां आज आमकां एक दीस सर्वेस्पर दिवंक नाका वो दीस दिला आतां वेळ फावना म्हाका वो एक दीस तुमी हप्त्यांत सर्वेस्पराक दिता तर तुमकां कसलें इनाम तयार आसा तुमकां कितलें बरेंपण आसा मोगाच्या भावा भयणीनो तुवें दुसरें कांय करची गरज ना वो एक दीस सर्वेस्पराच्या पांयान सगळो दीस वास मुखार त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय जावं तुज्या पुतान जावं तुजे धुवेन जावं तुज्या साकरान जावं तुजे साकरणीन जावं तुज्या जानवरान जावं तुजे समेत तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान कित्याक सर्वेस्परान 100 दिसांनी सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सर्व रचले पूण 7व्या दिसा ताणें विशय घेतलो विशय घेतलो तुमची तो मांद्री घाली दोन नाकात आज ताणें विशय घेतलो की आमी मांद्री घाली म्हणून आमी मांद्री घालून दितले आतां आजकाल मांद्री येणार म्हणया पूण विशय म्हळ्यार सगळो दीस सर्वेस्परा मुखार तुवें घरांत रावल्यार जाता म्हाका उडोन मेळकना वय मू इजाया 58:13 एक आतां वास इजाया 58:13 तुम्ही चिंतात आमी चिंता या कोणी चिंतात काल इगर्जी गेल्या मात्र सापात पाडसो म्हण न्हय तर इगर्जी वचोंक जाणारे सापात नांगी चलो वचोंक जाणारे सापात नांगी तुज्या घरा भितर तुज्या घरांत कोण आसात भायर आसा घोव आसा माय आसा डॅडी आसा भुरगीं आसा सांगाता बसा उतार ऐका कीर्तना वाचा स्तुती करा आराधना करा गायन करा असा नेंगी बरोवन दिल्लो महिमा देवाक 27 गितां अशें सगळो दीस तुमी काडा मोगाच्या भावा भयणो तुमकां भूक लागची ना ता लागची ना मागीर तुमकां दुकरा मासाडा काले हाडा रांदून जेवया पोट भरून गॅस येता सरी जेव कांय प्रॉब्लेम ना पयलें देवाचो स्थान मान दिया तुमचें जिवीत सुपळ जातलें आतां इल्लें वास तें वास तुम्ही साबाताच्या दिसा घरांतलो पाय भायर दवरिना जशात हांगा कितें म्हणटा तुमच्या साबाताच्या दिसा तुमचो पाय घरांतलो पाय भायर दवरनाशा जाल्यार आतां कोणाक पांयांत सोलोंक जाता येवयेत हांगा बसले आमकां कांय डिस्टर्बन्स आसा की कांयच ना सगळो दीस ध्यान मन थंडन तनु मनवा अर्पिसुवे देवा स्वीकारिसु निहरसु देवा तनु मनवा अर्पिसुवे देवा स्वीकारिसु निहरसु देवा ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ हरसु येसु देवा अशें पूण हांगा कितें घरांत आसलें कितें जाता पळय मुखार आणि म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जशात जाल्यार पवित्र परम पवित्र दीस त्या दिसा धंदो चलोवंक ना काम करूंक ना तुवें जावं घरच्या कोणेच मनशान जावं जानवरान जावं कोणेच काम करूंक ना जर तर जानवर न्हिदला तेय उडास करता दांत साबोन साबोन कशच्या पाड्या रेड्याक आमी कितें करता गज बडे आयतारा बांदतले आमकां मागीर दाखलो दितलो वाच मुखार साबतचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस साबतचो दीस दूख आसो रे ओ पयल्या पोली कोण तूं देवा रेतीर म्हळ्यार खालें चिंतलो ओ आज रेतीर असो आनी उपास म्हूण सांगल्यार सकाळीं हांव काजळ्या कांय खायनातलो उपासा दीस अशी सिंपी धाड जावची कितले खाल्यार सिंपी खंय तूं ती उपास घेवन
तुम्ही चिंता मेडिकल चेकअप आसता वय मू सकाळी 8 आमकां आप वचोंक आसा जाल्यार ताच्या पयलें पळय म्हाका त्या झाडांक दाट सुचता आतां आनी 2 वरां खावंक ना म्हणून कांय पिवंक ना म्हणून पूण सर्वेस्परा थंय आसतना तुका कांयच उणें ना सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका आनी कितें वाचलें आणि सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस मनशात जाल्यार वाटेक लागन आसता तुमची सुकुशी सोदीन आसता वाटेक लागन आसतना भायर वचना आसतना तुमची कुशी सोदीन आसतना आणि तुमचो धंदो चलयन आसता धंदो चलयन आसतना त्या दिसाक मान करशात जाल्यार मान करशात जाल्यार सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो हे उतर 100% सत मोगाच्या भावा भयणो म्हज्या जिणेच्या दाखल्यान तुमकां ल्हानसो दाखलो हांव दिता आमच्या घरा सागोळी आशिल्ली हे पुरो आमकां हें सत खळीत नातल्या वरवीं सगळ्यांनी खकरांच्या तशेंच आमच्या घरा सकाळी गरज आसता न्ही मी सांगायचे एके फावटी मीस तिशी निशिना जाल्यार 10 दीस मीस ना दुसरे आदले सकाळी ल्हान मीस मेळटा तें धांवचें सोनवारा दीस आतां तें केलां न्ही आयतार वचून जायनातल्या सोनवारा बारी सोरा बा आतां सोनवार वचून जाल्यार शुक्रारा आतां अशें काही जाणां ऑनलायन इल्लेशें पळया म्हूण तशें कर न्हू शुक्रारा कशें आशिल्लें पुरा करचें आशिल्लें म्हाका भाव भयणीनो आज एक गादो उरोवंक ना म्हज्या त्या जाग्यार एक गादोय ना एक सागोळी ना बेसाय ना खाई ना काय म्हज्या मात्र न्ही म्हज्या शेजारा 40 दिसांनी 8 एकरा जाग्यांत एका वर्सा गव्हर्मेंटान मेडल सयत मेळना भाताच्यान 50 जाणां गोळटालीं बॅट माज्याल बैल म्हणून 3 म्हयने लागतले 50-60 जाणां आळां कामां करतालीं अशें व्हडल्या व्हडल्या हॉलांनी तांदूळ बरोवन आसतलो आज एक भाव तांदळाची काडची गत ना म्हाका हांव कित्याक तुमकां सांगता देवाच्या आमरी म्हणटना सिगरेट वडची बागला बसून हांव मागणें हांव तेच्या शेजारच घर पयस न्ही हांव तेतलो कामाक थंय ताणें सिगरेट वडची सोऱ्याचो ग्लास तसो हांगा आमरी करतना सगळे खुटमंत नास जावन गेले हांव कित्याक सांगता आज देवाच्या उतरांत थाळो दिल्ल्या वरवीं आयकल्ल्या वरवीं ताच्या मानाक म्हणजे त्या दिसाक हांवें मान दिल्ल्या वरवीं आज सर्वेस्परा थंय संतोष पावता मोगाच्या भावा भयणीनो आज म्हाका दुसरी कांयच खंत ना कांयच उणें ना तुमकां हर एकल्यांक कांयच उणें जावचें ना ह्या दिसाक मान दिता आतां फाटी वाच कितली 11वी वळ वाच निर्गमन 20:11 कित्याक सर्वेस्परान 100 दिसांनी सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतो आसा तें सर्व रचलें पूण 7व्या दिसा ताणें विशव घेतलो त्या पासून तो सर्वेस्परान साबाताच्या दिसाचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला वो आशिर्वाद तुका मेळटा तर एक दीस सर्वेस्पराक तूं दी तो आशिर्वाद तुका आसतलो तुका बरेंपण आसतलें देखून हप्त्याचो एक दीस तो साबाताचो दीस तो सकडा मेळोन देवाक आयकोंक वेसो दीस तो हप्त्याचो एक दीस तो साबाताचो दीस तो सकडा मेळोन देवाक आयकोंक वेसो दीस तो हप्त्यांत एक दीस देवाक आमी दिवया दीसभर आमी गितां ताची गावया ताणें केल्ल्या उपकाराक स्तुती आमी करया ताणें केल्ल्या उपकाराक स्तुती आमी करया 100 दिसांच्या वावराचेर बेसांव ताचे मागया 100 दिसांच्या वावराचेर बेसांव आमी मागया 100 दीस तुवें घरा काम केलाय भायर काम केलाय या 7व्या दिसा तुका आशिर्वाद जाय या 100 दिसांचो आशिर्वाद तुका एक दीस सर्वेस्परा दिल्ल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो आनी वो दीस तूं तो सर्वेस्परा दिताय येवच्या हप्त्यांतले 100 दीस तूं आशिर्वादीत जातलोय तुका बऱ्यांतल्या बरें काम मेळटलें काम करून तुका भलायकी लागून मेळटली जर एक दीस तूं सर्वेस्परा दिताय जाल्यार साबाताच्या दिसा वावरू आमचो सांडया सगळो दीस मोबायल आमचे बंद आमी दवरया की नाका साबाताच्या दिसा वावरू आमचो सांडया सगळो दीस मोबायल आमचे बंद आमी दवरया मनसुगेच्या नेसणार आमी उतर आयकोंक चलया मनसुगेच्या नेसणार आमी उतर आयकोंक येवया वावरू आमचो सांडून आमी देवा लागीं रावया वावरू आमचो सांडून आमी सांगा न्ही देवा लागीं रावया बे दिसता की तुमकां सांगू 100 दीस वावर करतात घरांत वण्णी एक दीस देवा लागीं रावा
देवान दिल्ली फळां काणीक जावन घेवया दांतलो एक वांटो ताका आमी दिवया पुडल्या आमच्या वावराचेर जैत आमी मागया पुडल्या आमच्या वावराचेर जैत आमी मागया साबताचो खायदो आमी बावार्तान पाळया साबताचो खायदो आमी बावार्तान कशें पाळया भावार्थान पाळया संतोषान पाळया पवित्रपणान तो आमी पाळया मोगाच्या भावा पण देखून निर्गमन 30 आणि 4 ओळो 20 आणि 1 कंचन्स कारण दिनाकात हांव तुमकां सांगता तुमचे कसल्या कारण हांव तुमकां सांगता हांव एग्री करिना हे कारण हे आदेश हो सर्वच परासो एक दीस हप्त्याचो सर्वच परासो कितले दीस तुज्या जिणेंत तुवें सण सोडल्याय भरती करूं अवकाश दिला जाल्यार भरती करा वास 6 दीस तुम्ही वावर करचो पूण 7व्या दिसा कोसपाच्या वा लुवणेच्या काळार लेगून तुम्ही कसलोच वावर करचो न्हय आमी सगळे खर होगडां खाण गेले मगाच्या कोसूंक आसा म्हणून बेळ्या करूंक आसा म्हणून भात नेज लावंक आसा म्हणून आनीक आले म्हणून आमी त्या दिसाचो वेळ आमी वावरा गेलो आज देखून ते ना आसा ना द्वितीय नियमावसवर 20 आणि 8 वळ 13 डेट्रोनॉमी चॅप्टर 28:13 हो देवाचो कायदो जावन आसा मोगाच्या देवाच्या कायद्याक आमी कोणेच विरोध करूंक जायना वय आमकां वेळ मेळो ना मेळना ते हांव सांगो ना जेतना तुका अवकाश आसा जर सोम्या मुखार पळया न्ही एकेपटी आमकां अवकाश आसना मेळो ना म्हज्या जिणेंत अवकाश नातुल्लो पूण आज म्हाका देवान अवकाश दिला हो आज अवकाश आमी गळची जाय उतर प्राय म्हणून आमी घरा बसचें गी आज कित्याक आमी पयस सरता ह्या वरवीं आमकां जिवीत ना मोगाच्या भावा म्हणून जर देवाच्या उतराक तूं मान दिताय तें जिवीत आसा वास सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो न्ही शिमटी तूं सदांच वयर सोडतलोय आणि केदींच सकला दिवचो नाय पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय मात्र न्ही काल 6 दीस काम करचें एक उरलो एक दीस दिवचो मात काल काम करूंक म्हूण न्ही 100 वर्सां तुवें बुंत काम करीत 1 वर्स बुंत तुवें पडीर सोडीचें म्हणटा देवाचें उतर जाणात गे आमकां 7 वर्सांची आमकांत जाय उराना मुखार धाकले जायत आसा वेळ ना देखून दिवंक आतां देखून 100 दीस 100 वर्सां तुमच्या भुमींत तुमी काम वावर कर आमी वावर करचो 1 वर्स तें पडीर सोडचें कित्याक सुकण्यांक मन जातीक आनी दुबळ्यांक धाकट्यांक मोगाच्या भावा भयणीनो निर्गमन 20 आणि 3 10 आणि 11 एक्झोडस चॅप्टर 23 10 to 11 वास 6 वर्सां तुमी तुमचे बुंत बी वंपयेत आनी पीक जमा करयेत पूण 7व्या वर्सा तुमी ती पडील सोडची आनी जे कितें तांतो वाडोवन पीक दिता ते जमा करचे न्हय तुमच्या लोकां मदल्या दुबळ्यांक तांतो खाण मेळटलें आनी तांणी सोडलेलें ते रान म्हण जाती खातल्यो तुम्ही तुमच्या दाकांच्या आणि जैतुनाच्या मोळ्या विशांती तशेंच करचे खंयचेय तुमी करता वय मू पोळ्या दाखलो दिता एक ल्हानसो आमच्या घरा सगळें आमी करनासल्या एक पटी कितें जालें की घरा आमच्या बाबा मध्ये लढाई जाली झगडे जाले मागीर ते विंगड जाले मागीर एका भावान ते करून खंयचे सोडूं ना अशें पडले आसलें हांव तुमकां सांगता इतलें भात जालें गी इतले बरें कोणशी कांय करूं ना पावस पडलो पोरें किरलेलें एक मूळ येदें मोठें भाताचें कस जालें भात सक आनी हरसे लायिल्ल्याच्या चड हायट आयलां हांव कित्याक म्हणटा पूण तें आमीच केलें मागीर उरोवना मागीर गदेत ना जाल्यार अशें जाता जर आमकां पळय सत खळीत ना देखून मोगाच्या भावा भयणी न्हू हें खळीत ना देखून निर्गमन 23:12 कोणेच वावर करचो न्ही ह्या दिसा ना देखून हांगा 5 प्लेटी उरलो दिलो न्ही हांगा आसा जाल्यार थोड्यांक शुक्रारा थोड्यांक शनवारा म्हणजे कोणेच फ्री रावंक ना हांगा 7th आसलें आनी कोणी एक दीस देवाक दिवंकूच जाता सकाळ सांज दिवंकूच आसा वो दिना जाल्यार कांय म्हणना भाद्राबाग आमकां खाला पडटा पूण वो फरक पडटा काय दाळा तुका आनी म्हाका वो दिनातल्या वरवीं आमी सलवता जर तो देवाक तुमी दितात तुमकां सलवणी ना वास 6 दिसा तुमी वावर करचो पूण 7व्या दिसा कसलोसो वावर करचो न्हय त्या दिसा तुमच्या बैलाक आनी तुमच्या गाडवाक विशेव दिवंक जाय गाडवाक बैलाक गोरवाक सुण्याक माजराक हर एकल्या विशेव त्या दीस
आम्ही विश्वास असताना तांकां विश्वास आगिना आम्ही काम केल्यार न्ही तांकां वरचें थंय हांगा गुणांक व्हरचें आमी घरा सगळो दीस बसून आमी मागण्यांत एक दीस हप्त्यांत एक दीस तो दीस कोण संपळी नाका आयतार जावन खंयचोय हप्त्यांत एक दीस 8-7 दिसांनी एक दीस वय मू आमी सगळे भितर बसून मागण्यार आसल्यार भायर माजरांक खावंक आसा सुण्यांक आसा की गोरवांक आसा की ती सुशेगाद ती अर्गां दितात मागीर आमचें आयकून तुमी जाणात की आमच्या घरा एक पेटो आसलो ताकोडे आसतना आमी खंतारा म्हणटा ताणें जोर बोमारचें वय सगळे खंतार जाता म्हणसर भारी बरो पेटो आसलो भारी बूद आसली सगळे खंतार जाता म्हणसर कित्याक हे खंतार हांगांनी आमच्या घरांत पयलेंतल्यान आसली ती खंतार म्हणटा पेट्यान तो कोणाक मेहमान दितालो आमकां खळीतनातलें जावंक पुरो देखून हांवें म्हणचें जर तुमी मागण्यात आसात तुमचे सगळे घरांत परिसर सगळो एक जावं मूय लागून त्या दीस काही मेळना मूय येतात थंय मूय विशय घेतात की ना आं मूय विशय घेतात तांकां विशय नासले खर्च आमी करून सोडलां आलें खाण पुराव सुमटोवचें तांणी बरें तांकां विशयच ना मागीर तांणी मूय जमंत करचें त्यो रावनात आमी घालना ते जमा करतात ते विशय घेतात मगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया न्ही आमी बागी हें सगळें सत जायते उतरां आसात हें सत जाणा जाता जाल्यार आमी बागी म्हणटा जोंच्या शुभ हांव स्वर 13:17 आमी हें सत जाणा जायचें देवाक दिवचो वेळ आमी देवाक दिवचें कित्याक तूं बरेंपण आसा जर हें सत तुमी जाणा जाता जाल्यार तुमी कितले बागी म्हणटा देवाचे उतर पळय हे तुमी जाणात तर कितले बागी तुमी ते परी करशात जाल्यार कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी काम काम म्हणटा न्ही की हें काम वयर येता गी वयर वचून साध्य आसा उगडापण 21 ओळ 20 आनी 7 हें काम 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 म्हणटा मागीर तें काम हांगाच उरता थंय वचना रेवलेशन चॅप्टर 21-27 काम आमी करी जाय हर एका दीस आमचें काम आमी करीचें फाल्यां करून दिवचें न्ही आमी करी जाय कामांत आमी आळशी जावचें न्ही जेतना कोण कामांत आळशी जायना तो घट्ट उरता निट्ट उरता फिट्ट उरता आतां त्यो पयलींच्यो लाठी ना नाल्यार तुमकां कोणी घट्ट आसल्यार हांव सांगतालो लाठी सुमकाळ पळय तुमी जिम्मे करची नाका खंय नाका आमकां धर्माक उदक वयर आयलें जाता पंप जाण करचें म्हणून आतां नाही मागीर आयले पयले पंप नासले उदक ओण लाटीच्या भायर घाली आसली की लाट म्हळ्यार करी बाब असो प्युअर रावतलो असो बँड जातालो अशें बँड जाताना एक पाटी बडंब सकयल कळ आतां सुटून जाल्यार काही जावना पयलो पांय मोडुल्लो पूण काही जावना अर्थ कितें म्हळ्यार तितलें काम करतलो सकाळीं धरल्यार मेर कातलो जाल्यार दनपार गायद्याची क्या दवडलो कादो जावन ताची मेर खट्ट जाल्या उपरांत तूं बरो रावतलो सुग्गीचे आनी कळक्याचे जाल्यार कळक्याचे मेर सोडनातलो कोणी ताच्या मग खामाक राव कोणाक तितलो खाम आतां परफेक्ट तशी आसली बॉडी आनी लास्ट म्हणसर तसोच आसलो कित्याक म्हळ्यार हें काम आमी सोरी करूं ना कामांत आमी स्थिर रावता हें देवाचें एक कितें मागीर तें खाय जावं म्हाका आतां वास पूण बश्ट जाल्लें कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना फुटकिऱ्यांक वा खोटेपण आदारतेल्यांक तांतू भितर प्रवेश आसचो ना प्रवेश आसचो ना जांची नांवां शेले लागीं आसलेल्या तांची नांवां शेळये लागीं कशें बरोवचें हांगा देवाचें उतर आयकल्यार न्ही शेळी म्हळ्यार कोण कोण नाल्यार आमी शेळी म्हणटा बोकडी धरची न्ही आमी शेळी म्हणून बोकडी धरता जर हांगा देवाच्या उतराक चीत दिल्यार देवाच्या उतराक वेळ दिल्यार शेळी कोण जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां ती सोडयलेली शेळी हांगासर त्या देवाच्या उतराक वेळ दितना मान दितना तो पवित्र दीस म्हणून मानून घेत आसतना म्हाका भाव म्हणून आमी पवित्र कित्याक देव पवित्र उतर आसा तातूंत कित्याक आमी साबात पाळ्ळें म्हळ्यार देव पवित्र सरस्पर देव पवित्र म्हूण तुवें आनी हांवें जाणा जावचें मात्र न्ही सगळ्या संवसाराच्या लोकांक जाणा जावच्या खातीर हो साबात आमी पाळूंक आसा आनी हो साबात पाळ्ळ्या वरवीं तुका भरपूर आशिर्वाद आसा हेंच आशिर्वाद आमी हप्त्यांत एक दीस हांगा न्ही जाल्यार घरांत म्हणी जाता तितलो वेळ देवाच्या उतरांक चड मान दिया आनी ताका गौरव दिया आमकां भाग मेळटलें हेंच जिवीत आमकां समेस्तांक देव भाव मागया बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.